हालेलुया, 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 हालेलुया. आम्ही एक घडी उभे राहूया आणि आमचे दोळे दांबया. मोगाळा बापा, हांव तुका अर्गां दिता आयच्या दिसा पसत आनी ह्या घडये पसत आमी हांगा जमल्या तुजे संगी वेळ करसूंक, तुजी उतरां आमी उसारूंक, तुज्या उतरांचो आमी नियाळ करूंक आनी ती उतरां प्रमाणे आमी जियोंक, आमी कशें जियोवचें म्हणून आमी हांगा शिक्षाक आमी हांगा आसां. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता आनी हो अवकाश आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता आनी आमकां आयची रेतीर चलोवंक हांगा तुवें आमकां फावो केलाय त्या पासून आनी आमकां सर्वांक तुवें हांगा सांगाता एकठांय केलाय त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा. मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. आमी देवासोवें कोण जावन आसा. देवासोवें आमी कोण जावन आसा. देवाची भुरगीं. बय आमी देवासोवें देवाची भुरगीं जावन आसा. तरी आमी जेजू सोवें आमी कोण जावन आसा. आमी जेजू सोवें आमी कोण जावन आसा. जेजू सोवें आमी जेजूचे शीस जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजून आतां शीस म्हळ्यार कशें. आमी कन्नडांत एक गुरू म्हणटा वैगी. आमकां इस्कॉलांत मास्टरां टिचरां आनी आमकां घरांत आमी फस्ट आवय बापायक आमी अशें म्हणचे जाल्यार गुरू म्हणटा वैगी. तशेंच आमकां जेजून मनशाचें रूप घेवन आमी संवसारांत कशें जियेचें म्हणलें आमकां सांगून दिलां वैगी. त्या खातीर आमी जेजूचे शीस जावन आसा. जॉन 8:31 घाला सिस्टर. आतां आमी जेजूचे शीस म्हळ्यार कशें. जेजूचे शीस म्हळ्यार आमी कशें आमी आमचें जिवन कशें करचें. जेजूक सतमानचें. जॉन 8:31 दिला. पस्ताय गे सिस्टर. आपणाक सन्मान केल्याचो देवा जेजू म्हणे, म्हज्या पुत्रांक तुमी काळजां सलशे जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस केला. आमी खाली शीस न्हय, आमी खरे शीस. खरे शीस म्हळ्यार जेजून कशें जियेलां, संवसारांत ताणें कितें केलां आनी ताची शिकोवन आमच्या जिवनांत आमी कान घेवन आमी हेरांक ती दिजे. जेजून तें काम केल्लें. जेजून येवन बापाची शिकोवन ताणें आमकां दिल्ली. नाजाल्यार आमकां गुतूच नातलें. बापाची खुशी कळीत केल्लीच जेजून. त्या खातीर जेजूचे आमी खरे शीस जाता. केदाळा आमी जेजूची शिकोवन मानून घेवन ताणें केल्लें कार्य आमी सतमानून आमी ती सुवार्थ आमी दुसऱ्यांक परगट केल्यार मात्र आमी खरे शीस जाता. नाजाल्यार आमी शीस जायना. आमकां जिवनांत आमकां संवसारांत जियेता वैगी. संवसारांत आमकां जेजू देवान कशें रचलां आमकां सगळें आमकां दिवन
ताणे आमकां ताचे उपरांत ताणे आमकां संवसाराक आपण हाडला, संवसाराक धाडला. पूण संवसारांत आमी येताना आयल्या उपरांत देव तुका तशें कर अशें कर म्हणटा की तुका बाय फोर्स करता की तू त्या देखून तू स्वतंत्र आसाय. तुका स्वतंत्राय दिल्या, आमकां सगळ्यांक स्वतंत्राय दिल्या. देव आमच्या जिवनांत तो आमकां डिस्टर्ब करिना. आमी कशें जियेता जेजूच्या शिकवणेंत आमी जियेल्यार ताची बेसांवां आमी आपणायता. बेसांवां ताणें आमकां ऑलरेडी दिल्यात, पूण आमी आमकां तें गोत्तू नासतना आमच्याच बळान, आमच्याच समजणेन, आमच्याच स्वार्थान आमी मुखार वचून आमीच तें कर्ण काण घेता. ते दळा आमी सांपडता. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां रचताना हर एकल्याक पवित्र आत्मो दिला. सगळ्यांक पवित्र आत्मो दिला गी आसा गी खंय आसा पवित्र आत्मो? आमच्या भितर आसा. त्या खातीर आमकां सगळ्यांक एक मजतदार म्हणून दिला. पळय गे, आतां जेजून केल्लें कार्य आमी सतमानचें म्हळ्यार कशें? आतां जेजून दिल्ली शिकोवन, जेजून कितें केलां आमचे खातीर तें आमी सतमानचें म्हळ्यार कशें? सतमानचें म्हळ्यार कालें. सतमानचें म्हळ्यार आतां इंग्लिशान जाल्यार माय एक्शन करस्पॉन्डिंग टू द मेसेज म्हणटा. म्हळ्यार आमी कितें आयकता संदेश तें आमी आमच्या कार्याक घालचें, ताका म्हणचें सतमानचें. त्या खातीर जेजू ताच्या शिकवणेन म्हणटा सतमानल्यांक सर्व संगती फावो जातात. आमचें कामंत सतमानचें. सतमानल्या उपरांत मात्र आमकां देवाची आशिर्वादां आमकां आमी कर्ण काण घेवंक जाता. ती देवाची, देवान दिल्ली आमचे खातीर आमकां ती फावो जातात. आमी थोडे फावटी आमच्याच हातूंत चिंतपान बाय फोर्स आमी कितें हांवें केलें, हांवें जोडलें, हांवें मोडलें, आमी अशें म्हणटा. आनी तूं कालें आसा, मोग आसा की स्वार्थ आसा? स्वार्थ. आमचो आमी संवसारांत जियेतना स्वार्थान आमी जियेता. पूण देवाची शिकवण अशी आसा, जेजून सांगिल्ली शिकवण अशी आसा, ती मोगा वरवीं मोगातावन सुरू जाता. मोग देव म्हळ्यार कितें? देव म्हळ्यार मोग. तेंत मोग तित शिकवण आमकां जेजून दिल्या. आतां जेजून दिल्ले आमकां वर्ते उपादेश खंयचे? वर्ते उपादेश खंयचे जेजून दिल्ले? 10 उपादेश गी. 10 उपादेश जेजून दिल्ले गी. आमकां 10 उपादेश जेजून दिल्ले न्हय. आमकां दिल्ले 2 उपादेश जेजून. सगळ्या तुज्या सत्तेन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्परा देवाचो मोग कर. तशेंच दुसरो तूं जो कसो करताय तशेंच पेल्याचो तुवें मोग करी जाय. हे 2 उपादेशां वयर सगळे नियम शास्त्र बांदून हाडला. आमकां पोरण्या सल्ल्यांत उपादेश 10 दिल्ले ते मोइजे तावन दिल्ले, मोइजे मुखांत्र दिल्ले, पळयेचेर दिल्ले, वैगी सिनाय पर्वतार दिल्ले, वैगी. त्या खातीर जेजून मोग म्हणल्या हातूंत कितें त्या खातीर देवूत जावन आसा मोग. त्या खातीर जेजून मोगा वयरच बुन्याद बांदल्या आमच्या क्रिस्तांव. आमी क्रिस्तांव म्हणटा वैगी. क्रिस्तांव म्हणाजे जाल्यार ताका मस्त एक गुंडायेचें चिंताप आसा.
मोग नातुलो मुनीस क्रिस्तांव जावंक साधना जावंक पुरो संवसारांत आमकां सगळ्यांकी प्रॉब्लेम्स येतात आमच्या शेजाऱ्यांतावन येतात कुटुंबांतावन येतात आमच्या घरच्यांतावन येतात आनी कोणातावन येतात ते दाळ आमी कालें करता ते दाळ आमकां समस्या येतना आमी कालें करता देवाक सांगता हे कित्या दिले म्हाका हे कित्या दिले हांव तुज्या मोगांत आसुल्लो तुवें म्हाका हे कश्ट कित्या दिले पूण नीज जावन आमी ते कशे हँडल करीचे म्हळ्यार आमकां एक मजतदार दिला तो मजतदार कशें काम करता तो मजतदार कसो काम करता आमचे भितर पवित्र आत्मा आसा आता आमच्या बॉडींत कितले पार्ट आसात गुर्त आसा की तुमकां बॉडींत आमकां एक मनीस जाल्ल्यांक 3 पार्टांनी केला आत्मा मन आनी कूड त्या खातीर सांब पावल म्हणटा आमी आत्म्या प्रमाणे चलाचे म्हणून आत्म्या प्रमाणे कशें चलचे आमी कशें चलचे आमी आत्म्या प्रमाणे आमचे भितर आत्मो कसो काम करता म्हळ्यार आमचे भितर देवाची उतरां आमकां गोत्त आसाचे देवाचे उतर आमकां कळल्यार मात्र तो आत्मो काम करता आमी संवसाराची उतरां उलयली आमचे जिबेन आत्मो आमचो काम करना जिवीत आनी मरण खंय आसा आमच्या जिबेर आसा त्या खातीर आमी कितें उलयता त्या प्रमाणेंत कार्यां जातात आमी समस्येत उलोवन आसा जाल्यार ते समस्येत कार्यां जातात आता देवान संवसार रचतना कालें म्हळें देवान संवसार रचतना कालें म्हळें अंधकार आसुल्लो की संवसारार काळोख आसुल्लो की ते जाल्यार देवान कालें म्हळें देवान म्हळें की थंय काळोख आसा पूण सांगलें की ताच्या तोंडांतावन एक उतारी हे नेगेटिव्ह म्हणलें येवना देवाचे ताच्या उतरां थंयच कळटा देवाचे उतार केदाळे पॉझिटिव्ह ते उतार कार्य करतात ते जाल्यार देवान काळोख आसल्या काळोख म्हणल्यार कालें जाता उजवाड जातो आसलो की काळोखूच आसतो तरी आमचे भितर आमी खंयचे उतार उलयता आमी कितें दोळ्यांक कितें दिसता ते आमी उलयता पैकी आमी भावार्थी मनीस जायचे जाल्यार आमी दिसांतले उलयचे आमकां कितें जाय जे ते उलयचे आमी आतां आमकां रेतीरेक येवंक आसलें रेतीरेक येवंक आसतना आमकां आडखळ्यो येतात वैगी कोणी अशेंत येवना काली उठोवन आमी बऱ्यान येता म्हणून येवना कित्याक म्हळ्यार संवसारच आडखळीचो जावन आसा पूण ताचे वयर जैत व्हरूंक देवान आमकां देवाचें उतार दिलां देव कितें उलयला तशेंच आमी उलयचे देवाचो आत्मो आमचे भितर आसतना देवाचो आत्मो काम करीचे जाल्यार देवाच्या उतरांनी मात्र परक्याच्या उतरांक तो काम करिना परक्याच्या उतराक काम करता परके मात्र आमकां देवाच्या उतरांत काम केले आमी उलयल्यार मात्र देवाचे बडवे आयकतात
आता तुमका दिसता की तुमच्या संगता कोण बसला म्हणून? कोण बसला तुमच्या संगता? आंज बडवे असतात. कसे तुम्ही मानतात ते? भावार्थ म्हळ्यार आम्ही दिसनातल्या वस्तूंचो आमका 100% असा त्याची खात्री. हेब्रू 11:1 असा. भावार्थ विषयांचा सांगा ना, सांगतात तुमका ते ब्रदर्सनी. त्या खातीर आम्ही भावार्थी मनीस. आम्ही भावार्थी मनीस म्हळ्यार हे आम्ही दोळ्यांक दिसनातले आम्ही सांगचे, दिसचे संसारी मनीस सांगचे ते म्हाका दिसता, हे म्हाका दिसता म्हणून. पूण भावार्थ म्हळ्यार दिसनातले. संसारान जिवंक आमकां संसारी कुडीक आमकां दोळे गरज. पूण आमी भावार्थांत असले मनीस आमी भावार्थी दोळ्यांनी आमी पळयचे केदाळाय. आता सतमानल्यार आमकां खाले मेळटा. जिजून सतमानलं, जिजूक आमी सतमानता, तरी सतमानल्यांक आमकां खाले मेळटा. आमी सतमानल्यार खाले मेळटा आमकां. सिस्टर मार्क 16, 17, 18. सतमानल्यांक आमकां खाले मेळटा. आमी जेजूचे शीत जावन आसात म्हूण कळ्ळें तुमकां, देवाची भुरगीं जावन आसात म्हूण कळ्ळें. तरी आमी जेजूच्या सांगाता जियेता आता पैकी. तरी आमकां जेजूच्या सांगाता जियेतल्यांक आमकां खाले मेळटा. खाले मेळटा पदवी. पळय पळय, सतमान केल्यांक असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते संवसार सोडितले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरून सकतले, आनी मारेकार कसले विकते पियेती जाल्यार तांकां ते बाधा करचे ना. पळय, सतमानतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. सकडांगी मेळटा गी? तरी तुम्ही सतमान मानली. सतमानीचे आम्ही आम्ही आमचे फाउंडेशन आम्ही क्रिस्तांव आमचे आम्ही भावार्थी सतमानले कुडले आमची कार्य जातात. जिजून त्या कुर्सार कितें केला, जिजून ते कुर्सार केल्ले आमी ते सतमानल्यार तितलेंच पावता. जिजू देव आमचे संगता काम करता, पवित्र आत्मा आमचे भितर काम करता. आम्ही सतमानी ना जाल्यार आमचे मूळच तेंत आमच्या क्रिस्तांवपणा आमी केदाळा जिजूचे शीश जायचे. आमी फस्ट आमी सतमानाचे. आता कितल्या जाणांनी सतमानल्यांनी देवसाराक सोडयला, नव्या बसांनी उलयल्यात, सरप धरूंक शकतल्यात, मारेकार वीक बी ते पियेतीत जाल्यार. सिस्टर वयर करा. मारेकार वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बादाक जावचे ना, आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरे करतले. आमी पिडेस्तांचेर हात दवरल्यात गी? पैकी आमीच पिडेस्त म्हणटा. जिजू सवे जियेतल्यांक पवित्र आत्म्या सवे आमी जियेता जाल्यार आमकां खंयचीच पिडा बाधा करची ना. पिडा जावंक पुरो मोतीचे ना समाधान, पिडा जावंक पुरो दुसऱ्यान तावन त्रास, कुडीची पिडा जावंक पुरो,
मुस्तून मनेचे कष्ट येताना ते तुमकां सोसूंक ताची कृपा आसा. यंत म्हणटा आता आम्ही पिडेस्त म्हणून आम्ही सांगल्या उपरांत आम्ही दुसऱ्यांक बरें करूंक जाता गी, तरी आम्ही कालें करीचे पयलें जिजून केल्लें सतमानीचे सतमानल्या उपरांत आम्ही जिजूची सुवार्ता प्रगट करीचे. आम्ही कशें सतमानले? जिजून दिल्लो संदेश आम्ही सतमानलो गी, जिजून दिल्ली शिकोवन आम्ही आमच्या जिणेंत रुता केल्या गी. इतले पुरो देणी आमकां दिल्ली आसतना आम्ही ती दामून धरन आमकांत आम्ही कश्टांत आसा म्हणून आम्ही चिंताव जाल्यार आम्ही पुरत्या मापान जिजूक सतमानू ना म्हणून अर्थ. सतमानले आमकां कळाचे ते दाळा मात्र भावार्थ काम करता आमचो. सतमानल्या उपरांत भावार्थ ते बोक्साणे जिजू सरशीन आम्ही पाटी येता. आमचो भावार्थ आता जिजून रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक काले म्हळें 12 वर्सां जावन ती कश्टो नासली. तो जिजू त्याने पाशेर जाता म्हणून सांगून कळले कुडले ती 12 वर्सां जावन रक्तस्रावान स्त्री तांतून ती वळवळ नासली. ची जिजूक त्या जम्यांत कशें आपणोंक साथ जालें. भावार्थ भावार्थ तरी काम करता म्हणून कळटा की तुमकां. भावार्थ काम केल्ले कुठले पवित्र आत्मा काम करता. पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन ती गेली. 12 वर्सां जावन रक्तस्रावांत आसली एक स्त्री कशी असता, खंयच्या स्थितीर असता ती. तरी तितल्या जम्यामध्ये ती वचून ती जिजूचे आंग वस्तूर आपडचे जाल्यार तिका कशें धैर्य आयलें. भावार्थ ती सत मानली जिजूचे वयर ती सत मानली. जिजून कितें शिकोवन दिल्या तिने आयकली. भावार्थ कसो येता गुत्ता की भावार्थ कसो येता. संदेश आयकोन आणि आयकोन परतून आणि परतून आयकोन एक पुटी आयकोन सोडल्यार तो भावार्थ तुमचो गट उराना. कंटिन्युअस ऐकाचे. त्या खातीर म्हणटा जोशुआ 1:8 गलप हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आता धर्मशास्त्राचे एक पुस्तक सदांच तुझ्या पोटाचेर दवर. तांकां बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाडचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातलें आनी तुका जैत लाभतलें. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक म्हळ्यार कालें पवित्र पुस्तक. ते केदां पवित्र जाता सांगा पळय. केदां पवित्र म्हणून बघता आमकां ते. आता सगळ्यां घरा बायबल आसा की देवाचे उतार आसा की सगळ्यांच्या घरा. तरी ते पवित्र जायचे जाल्यार केदां जायचे. आम्ही उसारीचे आम्ही ते वासीचे आणि उसारीचे आणि आम्ही बायाट करीचे आणि ते आम्ही जिजून कितें केलां ते सतमानीचे. त्या खातीर म्हणटा सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. वंटाचेर दवरचें म्हळ्यार कितें उसारचें. तवळ उसारचें निरंतर. आज उसार एक हप्त्या उपरांत आनी एक बुटी पळया वेळ मेळ्ळ्यार तशें न्ही. ते दाळा हांगा आनी एक लोक हाडून व्हरता.
आम्ही निरंतर संपर्क आसाचे तांतू बरयलां तुवें 17 पालचे खातीर 17 दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. निरंतर आमी तें देवाचें उतार आमी ध्यान करीचे. त्या दाळा मात्र आमकां जैत व्हरूंक शकता. संवसारी संगती वयर जैत व्हरता आमी. आमकां कितें आडखळी येतात, आमकां कितें प्रॉब्लेम येतात आमच्या जिवनांत, ताका आमी पयस करीचे जाल्यार देवाचें उतर मात. दुसऱ्या आमी कितें सांगल्यार तें काम करिना, तें काम करिना. त्या खातीर आमी देवाचें उतर तांतू बरयलां तें तुवें 17 पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. जेजून कशें जैत वेलें. आमकां परीक्षा येतात गी, परीक्षा येतात, कसल्या नमुन्याच्यो परीक्षा येतात. परीक्षा येना जाल्यार आमी जिवनांत आमी मुखार वचोंक जायना. आतां आमची भुरगीं इस्कॉलान शिकतात गी, आमी इस्कॉलान शिकल्या वय गे. आतां आमची एबिलिटी कळाचे जाल्यार नेक्स्ट क्लासीक आमी वचाचे जाल्यार आमकां परीक्षा करतात गी ना. परीक्षा करनासतना धाडटात गे. त्या खातीर आमकां परीक्षा आमच्या जिवनांत येवचें साज. आमी ती परीक्षेंत आमी जैत वरीचे. जैत वरीचे जाल्यार काल आमी इस्कॉलान कशें शिकता तशेंच देवाचें उतर आमी शिकाचे आमच्या जिवनांत. आमचे कडेन बायबल थोडे पोटी ना आसूंक पुरो. आमी खंय ट्रॅव्हल करता, आमी खंय वेता थोड्या दिसांक ना आसूंक पुरो. पूण त्या दाळा तुका कितेंय गरज पडली, गरज पडचे न्हय, तुवें निरंतर आसाचे म्हणून देवाचें उतर सांगता. त्या खातीर तुका सांगूंक तुज्या भितर देवाची उतरां आसा जाल्यार मात्र तुज्या ती वंटार येतात, ना जाल्यार तुका येवंक जायना. तुका देवाचें तूं उतर गोत्तू ना जाल्यार कशें तूं आडायताय. तुजे वयर ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार तूं कशें आडायताय. आतां ताळण्यो म्हळ्यार काले, ताळण्यो म्हळ्यार काले कश्ट येवचे. ताळण्यो म्हळ्यार आमच्या मोतीक एक देवाच्या उतरांच्या विरोध आमकां एक प्रेशर येवचो वय आमचे पारखूचे. ते आमकां एक प्रेशर आसता, चिंतना आसतात. चिंतनांत ती चिंतना आमी चड तातूंत न्ही हाडले फुडले केदाळा ती संवसारी चिंतना, देवाच्या संगतेच्या विरोध आसची चिंतना, ती आमी मोतींत न्ही हाडले फुडले त्यो ताळण्यो म्हणटात ताका. आतां पाताक म्हळ्यार कितें. पाताक म्हळ्यार कितें. थंयच आसा, लागीं लागीं आसा ताका. ताळण्यो आमी कार्यागात करचेंत पाताक. आतां आमी थोडे फावटी मोबायलांत आमी पळयता, अशें पळयतना काले अशें येता आमकां ती गरज ना. पूण आमी केदाळा तें आमी पळयता त्या दाळा तुका ते मोतीक प्रेशर येता, पळे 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 म्हण. पूण तुजे कडेन देवाचें उतर आसा, तूं बावरतान आसाय, जेजून केल्लें कार्य तूं सत मानलय, तुका केदाळय त्यो ताळण्या वयर जैत व्हरूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार तुजे कडेन देवाचें उतर आसा. तुज्या तोंडांत तूं उसारताय देवाचें उतर ते दाळा.
देवाचे उतार मात्र आमकां जैत व्हरोंक दिता. त्या खातीर स्पश्ट हांगा बरयलां, तूं तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले. संवसारी संगतेंत आमकां जैत लाभचें जाल्यार देवाचे उतार सोडून दुसरे खंयचेय ना. त्या खातीर आमच्या जिवनांत आमी केदाळे देवाच्या उतराक आमी महत्व दिचे. आमचे जीवन बांदून हाडचें देवाच्या उतरांनी. देवाचे उतार ना जाल्यार आमचे जीवन व्यर्थ. आमी कितेंय करूं, आतां आमकां प्राचीत असो काळ वैगी करेजमाचो काळ म्हणटा आमी दंडवण्यो करता वैगी. आमी घालें थोडे फावटी उपास करता आनी थोडे फावटी आनी कालें करता आनी थोडे काड सोडटात, थोडे आनी कालें करतात वैगी. पूण आमी करेजमान 40 दीस सोडटा, ताचे उपरांत आपलें जिवीत कालें. ताचे उपरांतलें आमचें जिवीत कालें. 40 दीस देवा सरशीन रावचें, जेजू सरशीन रावचें. ताचे उपरांत आमी खंय येचें, प्रत्येक फाटी संवसाराक वयचें. तरी आमचें जीवन देवान चिंतिल्ल्या प्रमाणे देवाच्या उतरार आमचें जीवन आमी बांदून हाडटा. आमच्यो दंडवण्यो, आमचो उपास, आमचें आनी कितें तें आमकां 40 दिसांक मात्र न्हय, आमकां निरंतर आसाचें. पूण देवाच्या उतरांत नासतना तुवें 40 दीस करताय जाल्यार तें तुज्या बळान करचें. तुवें तुजेच बळांनी, आपल्या आपल्या बळांनी करचें तें. त्या खातीर आमच्या बळान आमी कितें करता तें जायना. देवाचें उतर आमचे भितर कार्य करूंक सोडिचें. देवाचें उतर आमचे भितर कार्य करूंक सोडिना. आमच्याच बळान आमी करता तें केदाराय सुफळ जायना आनी ताचे रिजल्ट आमकां मेळना. 40 दीस हांवें प्राचीत केलो, 40 आनी एका दिसा केलो, 41 डेजार म्हाका देवाची बेसांवां मेळ्ळी. हांवें चिंतचें वैगी, आमी चिंतचें, हांवें खरेंच भारी बरो केला हे पोटी. हांव खाली पेजच जेवलो, हांव खाली व्हेजिटेबलूच केला. हांवें दुसरें काही मांस मासली पळोवंक ना, आपडोवंक ना. कालें फायदो. आमचें जिवीत आमी बदलना, आमी कोल्यो दंडवण्यो केल्यार तें व्यर्थ. आमी जेजूच्या शिकवणेंत ना, आमी आमच्या कुडीक कितें दंडवण्यो केल्यार व्यर्थ. आतां जेजूक ताळण्यो आयिल्ल्यो गी, आमी ते एक पळया जेजूक आतां कश्यो ताळण्यो आयिल्ल्यो म्हूण. आतां आमकां परिक्षा, आतां खंयचे आमी चिंता, आतां आमी हर एक आमकां समस्यांनी येताना आमी कालें चिंता तें ताळण्यो म्हणून चिंता की आमकां पिडा, आमची समस्ये कालें म्हणून चिंता आमी तें समस्येत. आमी केदाळा ताचे तोंड भायर येवचें, कशें येवचें म्हणून आमी चिंता. आमकां जायना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक सांगता, अरे सायबा म्हाका असले प्रॉब्लेम आहात, म्हाका एक पोटी हातूंत धांवन भायर काड. नाजाल्यार आमी भायर कोणाय की ब्रदरांक, पाद्र्याबांक तांचे कडेन वचून आमी मागयता वैगी. आमचे भितर सगळ्यांचे भितर देवाचो आत्मो आसा. तो देव काम करता गी, काम करता गी. कसो काम करता? आमी खंयच्याय ताळणे वयर जैत वरीचे जाल्यार आमी देवाच्या उतरार मात्र जाता. त्या खातीर मॅथ्यू 4:1-3
ताचे उपरांत देवसरान घालचे खातीर पवित्र आत्मो जेजू अरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेन्ना कांयतरो ताचे दिवशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर मुंडे जावं म्हूण फर्माय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस पुण्यान मात न्हय, भागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. प्रेज गॉड. सगळं करू. आता जिजूक ताळणी आयिल्ले जाल्यार जिजून कालें गेलें. जिजूक ताळणी आयिल्ले जाल्यार कालें गेलें. आता आमकां ताळणी आमची परीक्षा कोण करता? आमची परीक्षा कोण करता? हा, हांगा पळया. ताचे उपरांत देवसरान थालचे खातीर पवित्र आत्मो जेजू अरण्यावर गेलो. पवित्र आत्मो देवाक जाय असले जेजूय ताच्या देवाच्या अंतू रावता गी नांगी म्हणून. जेजू जावं पुरो देवूत आसुल्लो, पूण मनशा सैम खान घेतना मनीस चंचल जाता. पूण जेजू तीर रावलो त्या खातीरच जे देवाकी जाय आसलें तें. हे आमी शिकाजे. आमी टेस्ट येताना, आमकां कश्ट येताना आमी कशें रावाजें म्हणून हांव तुका सांगता. देवाच्या उतराक तीर रावलो तो. थंय 40 दीस उपास केले. पैकी 40 दीस उपास केल्या उपरांत एक मनशाची भूक कशी असता? एका मनशाची भूक कशी असता? आता आमकां एक 4 दीस 2 दीस एक दीस ही बारी भंगान रोवचें न्हय. तरी 40 दीस भुकेल्ल्या मनीस थंय कुडींत आसलो आमचे बरीच मनीस जालो वैगी. ताणें कितें म्हळें? थंय 40 दिवन इल्लो वयर कर. ताळटलो ताचे सरशीन येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जाव म्हूण फर्माय. सैतानाक गोत्त आसा तो देवाचो पूत म्हणून. तो प्रत्येक ताका क्वेश्चन मार्क घालता. ताच्यात उतरान तू देवाचो पूत म्हूण कळल्या उपरांत गोत्तासो न्ही, ताकाच तो डाऊट अडयता. तर तू देवाचो पूत, तू प्रूव कर, तू प्रूव कर म्हणटा. पूण जेजून कालें म्हळें, बरोवन आसा, मनीस मुंड्यान मात न्हय, भागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. पळया. आमी आत्तां शिकल्ले देवाचे उतर आमकां ताळण्यांतावन राखता. हांगा जेजून कालें वापरलें. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांतलें मात्र ताणें सांगलें. ताणें दुसरें सांगूं ना. देवाचें उतर मात्र ताणें सांगलें. त्या खातीर देवाचें उतर मात्र आमकां जैत दिता. दुसरें कोणी आमकां दिना. पयर करा ब्रदर. उपरांत देवसार ताका पवित्र शाराक व्हरून गेलो. थंय देवाळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयां ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. पळया. जेजून ताका जाप दिली, हेय बरोवन आसा, सुरेस्वरा तुज्या देवाची परीक्षा करी नाका. पळया.
ताणें कालें सांगलें जिजून म्हळें सेकंड टायमी ताणें म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हेंय बरोवन आसा, देवाची परीक्षा करिनाकात, देवान आमकां परीक्षा करीचे, ते दाळा मात्र आमी फर्म रावता की म्हणून देवाक कळीत जायचे. त्या खातीर तांतू सेकंड अटेम्प्टान ती जी ताणें सैतानान देवाचो पूत म्हणून गोत्तासून प्रत्येक सरेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका म्हणून जिजून सांगलें. देवाचे उतर मात्र आमकां जय दिता. 2 तिमोथी 1:7 ती आसा आमकां खंयचो आत्मो दिला म्हणून. उपरांत दिवसार जेजूक एक उबार पूर्वकाळ घेऊन गेलो आणि संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेन्ना जेजून म्हळें, चल हांगाचो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सरेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. सकयल कर बघ, सकयल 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 आणि की सकयल आणि पळया उबार पर्वतार वर गेलो. तो देवाचो पूत म्हणून गोत्त आसा, ताका सांबाळूंक देवदूत आसात म्हणून गोत्त आसा, ताका देवाचें उतरय गोत्त आसा. सैतानाक देवाचें उतर गोत्त आसा की? सैतानाक देवाचें उतर गोत्त आसा, ताका सगळो बायबल येता ताका, पूण देवाच्या उतराक मात्र तो भियेता. केदाळ आमच्या तोंडान तावन आमी देवाचें उतर उसारता गे, ते दाळा सैतान आमकां पळण दवता. कित्याक म्हळ्यार वो आचे सवें केदाळय देवाचें उतर आसा. हाका हांवें कितें केल्यारय जायना. आतां जेजूक ताणें 3 पोटी ताळ्ळें. संवसार सगळो जेजूक दिता म्हणून आमी जाल्यार कालें करता जाल्यार पुरो एक जाग्याक आपणून व्हडली प्रॉपर्टी दाखोवन ही पुरो प्रॉपर्टी तुका दिता सायबा, एक कालें एक मुजें एक काम आसा तें करून दी म्हाका. आतां संवसारांत आमी जियेतना आमकां हले येता, अरे सायब अशें अशें आसा, म्हजें एक प्रॉब्लेम आसा तें सॉल्व करून दी. त्या प्रॉब्लेम म्हळ्यार दुसऱ्यांक हांवें पाड करीचें, तें पाड करून हाचें हांवें काम करून दिचें, ते दाळा तो म्हाका इनाम दिता. सगळो संवसार जेजूक दिता म्हणून सगळो संवसार देवान केल्लो, पूण मनशांच्या हातान दिला. देवान तूं कितेंय करिना, कित्याक म्हळ्यार आमकां संवसारांत कुडी सुमेत धाडला. आमी संवसारांत जियेचे जाल्यार आमकां कूड जायचे. आमी स्वतंत्र जावन आमकां सगळ्यांक देवान रचला आनी हो संवसार सगळो आमच्या हातान दिला वय गे. पूण एका पातका वरवीं, आदावान आनी येवेन केल्ल्या पातका वरवीं सगळे मनशाकूळ पातकान बुडले. पैगी देव आतावन पयस गेले. पाताक म्हळ्यार कालें आमी देवाचो आनी आमचो संबंध तावन आमी पयस वेचे. आमी पाताव करिना जाल्यार आमी देवाच्या संबंधांत आसता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या उतरां विरोध आमी वेचे. देवाच्या उतरां विरोध आमी वेचेंत पाताक. त्या खातीर हातूं जेजून
देवाच्या उतरांनी मात्र देवसाराक ताने दवंडायलो. आमकां ताळणी येताना आमी काले म्हणतो आमच्याकडे उतर आसना जाल्यार आमी काले जातो. आमी खंय पावतो देवाची उतरां उसारना आमी दुसऱ्यांत उसारता त्या द्वारा सैतान आमच्या भितर काम करता. आता पहिल्या पाताक येवेन करताना कशें जालें देवाच्या उतरांच्या विरोध तिने केले त्या खातीर पाताक आयले. ताच्या उपरांत तांचो संबंध देवातान पयस जालो. सगळे मनशा कुळ पदकान बुडले. ताच्या उपरांत जेजू येता मुसरी संवसारांत यंत जावन आसले. पातकान खोटेपणान संवसारांत मनीस आसलो. पूण जे देवान 10 उपादेश दिले आनी नियमां आसली. आता नियमां कितें आसली आमकां नियमां दिल्ली देवाच्या उपादेशांनी दिल्ले नियमां दिल्ली वैगी पोरण्या सोल्ल्यांत 613 नियमां आसली. पूण ती नियम आमकां कित्याक दिल्ली पदकांत पडनातले बरी न्हय. आमकां ते नियमां गोत्त आसल्यार आमकां आमी खाली सिस्टर आमकां कळना. नियमांत ना आमकां पाताक केला म्हूण आमकां कशें कळचें. आमी केल्ल्यांत सामा म्हणून आमी चिंता. आता एका कंट्रींत एक रूल आसता तुवें तशें करीचें तुवें अशें करीचें तुवें घर बांदतना तुका इतलो जागो सोडीचे तुवें हले परमिशन कान घेचें तें काल्याक आसता. ते कंट्रीच्या बऱ्यापणा खातीर वैगी. तशेंच आमी क्रिस्तांवांनी आमी जेजूक सत मानले जेजूक भवार्थान आमी शीस जावन आसले. आमी देवाच्या उतरांत देवाच्या नियमांत आसाचे म्हणून देवान नियमां दिल्ली. पूण जेजू आयल्या उपरांत ताणें पवित्र स्थान कान गेल्या उपरांत जेजून शिकोवंक सुरू केलें. तेदो नुसार जेजून कांय करूं ना. पवित्र स्थान दिल्या कान गेल्या उपरांत ताचे भितर पवित्रत्व आयलो. आमकां केदोळा मेळ्ळो पवित्रत्व बाप्तिस्मान पळय करेक्ट. आमकां पवित्रत्व बाप्तिस्मान मेळ्ळा. पूण आमकां बाप्तिस्मान पवित्रत्व मेळ्ळा म्हणून आमकां कळला गी पवित्रत्व आमचे भितर काम केला गी. कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्व आमचे भितर काम करचें जाल्यार देवाच्या उतरा विना काम करूंक सादत ना. आमची संवसारी उतरांत आमी उलयल्यार ते पवित्रत्व काम करिना. त्या खातीर वडोल सांगलें आमचे सांगाता बडवे आसात आमी कितें उलयता ते व्हरतात. देवाचे बडवे देवाचे उतार मात्र आयकतात. संवसारी उतरांक तूं उलयल्यार आमी उलयल्यार तेत बडवे संवसाराचे बडवे आसात ते व्हरून त्यंत फलितांश आमकां हाडतात. पैगी प्रेज गॉड प्रेज गॉड. आता पाताक आमकां सगळ्या मनशा कुळाक बुडोवन गेल्ले. ते वेळा जेजू उपरांत लोक पातकांत आसलो तो वळ जेजू आयिल्लो वैगी. आता जेजून सगळे कार्य केले. ताणें शिकोवन दिली देवाचें उतार पासारलें ताणें शीस केले. ताणें शीस काल्याक केलें ताचे उतार प्रगट करचे खातीर. तरी आमी देवाचे आमी जेजूचे शीस घे तरी आमी कालें करता. आमी देवाचे उतार प्रगटता गी. आमी आमच्या घरांनी आमी भुरग्यांक एक जोतोनीक धाडटा आनी तांकां इल्ली उबी जोतोन आड जोतोन खंयची पुरो आमी सांगता.
पूण आमी देवाचे उतार म्हणून कितें सांगता गे, देवाचे उतार अशें म्हणटा तशें म्हणटा म्हणून सांगता गे, कित्याक म्हळ्यार आमीच व्हडांत आमी उसारना तरी भुरग्यांक कशें येवचें, तेरसमरी म्हणटा आमी मिसाक वेता सगळी मांडावळींत आमी आसा, पूण देवाचें उतार म्हणटाना आमकां गोत्तू ना. त्या खातीर पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत जेजून सुवार्ता प्रगट करून सुरू केलें. जेजूची जिणी जाल्या उपरांत जेजू क्रुसार मेलो, तो जिवंत जालो, पूण त्या दाळा आमचे जेजूचे शिस खंय आसले, जेजूचे शिस खंय गेले त्या दाळा जेजू क्रुसार मारल्या उपरांत पळोवन जावरले, ते एका जाग्यार भियोन रावुरले. तांदू मरी आसले सिस्टर मरी आसली बाई, ते थंय भियान रावले, कित्याक म्हळ्यार आनी आतां हांकांय दर मारतात. पूण ते दाळा तांकां कालें जालें, त्या त्या जाग्यांत रावुरले दाळा बंद करून रावुरले त्या दाळा कालें जालें. पवित्र आत्मा जिबेच्या भाशेन आयलो, त्या खातीर ते दाळा तांकां भितर तांकां पवित्र आत्मा आयिल्ल्या दाळा तांणी कालें केलें, विचित्र भासांनी उलोवंक सुरू केलें, अन्य भाशेनी उलोवंक सुरू केलें, लोकांक ते कितें उलयतात ते समजलें. त्या खातीर आमी कितें देवाची सुवार्ता प्रगट करीचे जाल्यार पहिले आमचे भितर पवित्र आत्मा काम करीचे. आमी पवित्र आत्मा आमचे भितर काम करना, आमी जेजूची सुवार्ता आमी प्रगट करूंक जायना. आमकां हर एकांत तो राखता. आमचे कळे कश्ट आयले रे पवित्र आत्मा जेजून त्या खातीर म्हणलें, हांव हांगातावन गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें, तुमकां एक मजतदार हांव पाठयतलो. मजतदार म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्मा. तो आमकां हेल्पर, केदोळे आमकां गायडन्स करता. तो आमी मागता पूण आमी केदोळे आमच्या अंतस करना. पवित्र आत्मा कितें सांगता म्हणून आमी आयकलां गी, आमी मागचे मात्र, आमी देवाक आमचे कडेन उलोवंक सोडिना. आमी मागले, आमी उठल्या गेल्या. त्या खातीर आमच्या भितर पवित्र आत्मा आमकां मजतदार म्हणून दिला. ताचे वरवीं मात्र आमकां संवसारांत जैत व्हरूंक जाता. आमचेच हांवें तुमकां म्हजी टेस्टमनी दिता. आमी एक फावटी तेगा जाणां म्हजी मिसेस आनी चेडूं आमी कारार येवन आशिल्ल्या. हांव ड्रायव्ह करनाशिल्लो, इसल्यान म्हजी कोणी वळखीची मेळ्ळी. तशें हांव तांकां हाय केलें. ते एकदम टर्न आसले, अशें टर्न. हांव हांगा आसलो, अशें ती हांगा आसले जाल्यार हांवें तांकां हाय केलें. हाय करून रोडाक पळय गेल्यार म्हज्या मुखार बस. म्हाका कांय करूंक जायना. त्या परिस्थितींत आसा, इतलेंत लगींत आसा, इतलेंत हांवें गाडी गुंडावना, हांवें कांय करूं ना. हांव पळयतां बस पास जालो, हांव बसाच्या फाटल्यान आसा. मिरेकल. म्हाका आतांय पळय ते इन्सिडेंट आमी चिंतना म्हाका मस्त कशें आमकां देव, आमी देवाच्या सेवेंत आसा जाल्यार देव आमकां कशें राखता ताच्या बडव्यांत म्हणून आमकां कळटा. हांवें गुंडावंक सादच ना त्या स्पॉटार. सगळे यू टर्न. ते बस मुखार वचून रावून पळयतात, पूण हांव रावना. थंय हांव सीदा मूव जावन आयलो. त्या खातीर आमी
देवाच्या सांगातपणांत आसा जाल्यार मात्र आमकां अशें मेळटा. म्हाका मुस्त मिराकल हांव ह्या शिकवण्यात आयल्या उपरांत म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत, भुरग्यांच्या जिवितांत सगळ्यांक आमकां मिराकल आमकां देवान सगळ्यांक ती बरें करून दवरलां. त्या खातीर आमी देवाच्या मोगांत केदाळय आमी जिजून कितें शिकयलां तें आमी पाळिजेत. आमी जैत म्हळ्यार आमकां संवसारांत ती जैत आसा, संवसार जाल्या उपरांत ती आमकां जैत आसा. त्या खातीर म्हणटा जोशुआ 1:8 आमी केदाळय देवाच्या उतरार रावचे. आमी इल्ले तेंपान रावो न्हू, आमी सोडचे न्हय देवाचें उतार. एक फावटी देवाचो मोग जाल्यार, जिजूचो मोग आमच्या काळजांत आसा जाल्यार तो आमकां केदाळय सोडून वचना. आमकां केदाळय तो सांगातपणांत दवरता आनी आमकां कितें जाय आमी चिंतनातलें आमकां दिता तो. आमी आमचे कश्ट ते ताचे वयर फोकस करचे न्हय. कश्ट संवसारांत जियेतना येवचेच ते, जेजूक येवना ते. जेजू सगळो तो खाली जालो. त्या खातीर सांत पाऊल म्हणटा आमकां कितें वळोवंक सांगता ते मात्र आमकां कश्ट दिता आमच्या कॅपॅसिटी प्रमाणे. आमकां व्हडले कश्ट दिना. आमी ल्हान कश्टां ती आमी कशें आमी रावता म्हणल्यार आमकां देव टेस्ट करता. ताच्यात तो पुताक ताणें टेस्ट केला, आमकां टेस्ट करचें व्हडलें न्हय. आमी देवाचीं भुरगींच. पूण आमी केदाळा तिरासान सांबाळटा ताच्या सांगातपणांत, ताचे उपरांत आमच्या जिवनांत कितें तुमकां मिराकल म्हणटा ताका. मिराकल म्हळ्यार कालें ब्रदर, असर्यंत जातात आमच्या जिवनांत. आमच्या जिवनांत, आमच्या कुटुंबाच्या जिवनांत तुमी खंय वेतात, केदो व्हडलो रागसो मनीस मुखार आयल्यार तो कितलो सॉफ्ट उलयता गो तुमी. आमच्या भितर पवित्रत्व काम करीचे. आमच्या भितर पवित्रत्व काम केल्यार मात्र हे मेळटा आमकां. आमी धाकटे आमी केदोळे ते समस्यांक आमी समस्या म्हणून उलोवन वचो. आमकां आज येताना मुस्त समस्या येयले हांगा येवंक, पूण आमकां ते समस्या म्हणून आमी कान घेवना. आमचे कडेन आसा देवाचें उतार, आमच्या वंटार आसा. त्या खातीर आमकां हांगाची शिकवण समा तुमी आयकाचे. ते दळा मात्र तुमकां तुमच्या जिवनांत तुमकां ते बऱ्याक पडटा. देवाची उतरां कितें गरज, तांचो कितलो पावर आसा ते कितें म्हणून तुमकां कळटा. त्या खातीर हांगा दिल्ली शिकवण बरें करून सांबाळा, देवाच्या संपर्कार रावा कंटिन्यू. ते दळा तुमकां जैत, संवसाराचेय जैत आनी सर्गाचेय मुकुट रेडी आसता. आमचे कामूंत जिजूक सतमानचें. थँक यू जीजस, थँक यू जीजस. हालेलुया, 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 हालेलुया. आता आम्ही एक हेब्रू 4:12 काढावं. हेब्रू 4:12. आता देवाचे उतार म्हळ्यार पळय हांगा कितलो पावर आसा देवाच्या उतराक. देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक. ते खरें पाजल्या दोन दरीचे तलवारी सड कातरूंक शकता तसले. प्राण आणि आत्मो सन आणि हाडाचो सार सहित मेकळें करता. पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आणि चिंतना ते पारखिता.
जेजूच्या देवाच्या उतरांक कितलो पावर असा म्हणून हे स्पष्ट रीतीन सांगता. कितेंय करूंक शकत असा. त्या खातीर म्हणजे देवाच्या उतरार रावा. देवाचे उतर आमच्या तोंडान तावन आमी उसारीचे. आमी देवाचे उतर आमी आयकाचे, ते शिकाचे. त्या खातीर आमी क्रिस्तांव म्हणटा, पूण आमकां क्रिस्तांवपण कितें म्हणून गोत्तू ना. आमी नियमां पाळच्यांतच आसा, पूण देवाच्या उतरा लागीं येवन देवाचें उतर कितें सांगता तें आमी पळयना. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. मोगळा बापा, तुका अर्गां दिता. ह्या वेळा पासून तुवें आमकां जायते ह्या क्लासी मारिफात तुज्या पवित्रत्म्याद्वारे तुवें आमकां कळीत केलें. त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा. तुका जावं महिमा, तुका जावं अर्गां. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.